मोगाळ भावा भयणीनो, नवे वर्स फुडें येवचार आसा. पोरणें वर्स आनी थोड्याच घडयांनी अखेर करूंक वेचा ह्या वखदा. देवान आमचेर वतुल्ल्या सर उपकारां पासून ताका आमी अर्घां दिव्या. आज आमी हांगासर आसा तर देवाचें एक व्हरतें देणें आनी एक बेसांव. सगळें वर्स कोरोना पिडेक बळी जाल्लें, पूण देवान आमकां हर एकल्यांक आज राखून व्हेलां आनी आमकां हांगासर हाडून पावयलां. फुडलें वर्स आमकां आमच्या कुटुंबाक, आमच्या फिरगजेक आनी आमच्या भोवारी बेसावांचें वर्स जावच्याक. पवीत येवकारिस्ता मुखार आमचें समर्पण करया. आनी हो थोडो वेळ आमी सोमिया संगी राविया ताळणेक सांपडनाशें मागणें करया. आमी पवीत येवकारिस्तांतल्या जेजूचें बेसांव आमच्या जिवितांत आमी घेवन वसया. तर जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. आमी सर्वां उबी रावया आनी जेजूक स्वागत करया. सांगा तुझो बोगच्या सदां
John Suvangel, Adhyay Yek Vol 1. Veda Kala Purvi Sobd Aslo, Ani Sobd Dev Jaun Aslo. Mogal Baba Bainino, Sobd Muni Zallo, Jezu Atam Chesamkar Hasa. उंड्या रूपात उंड्याचे रूप घेऊन तो आमच्या समकार हजर असा. ये घडी भोर आम्ही ताका नमन करिया, आमचो नमस्कार ताका करिया, आणि मौन पोणी जेजूचे हजर पोन आमचे ते आम्ही बघिया. मोगाळा जेजू तुका जाऊं मान आणि महिमा. ही भोवर्ती घडी आमकां फावो केल्याक तुका जाऊं अर्गां. तूं आमचो वर्तो मोग करताय, आमकां तूं राखताय सांबाळताय. हांगासर जमलेल्या आमासो मेस्तांचेर तुजी काकुळतीची नदर घाल. 2020 आणि 1 वर्षांत 12 महिने 50 आणि 2 हप्ते 365 दीस तुवें आमची जतन केल्याय. कोरोना पिडेसो काळोख पडल्यारी आमच्या जिवितांत भरवश असो उजवाड तूं जालोय, बद्र आसरो तूं जालोय. फुडें कितें तें आमी नेणाव, पूण तूं सोम्या आमचो भरवोसो, तूं सोम्या आमचे जिवीत असो गोवळी, तूं सोम्या आमची वाट, तूंच सोम्या आमचो भरवोसो, तूंच सोम्या आमचो आसरो. सोमेस्त आमी बसया. लुकासो वांजेल अध्याय 4 वोळ 8. सर्वेस्पराक तुझ्या देवाक आराधन कर. कीर्तन 92. सर्वेस्पराक अर्गा दिंग फावो. बोवर्त्या देवा तुझ्या नावाचे भजन करूंक फावो म्हणता कीर्तनकार. जेजूक आमच्या मना भितर सामी हरसिया. जेजू आमकां पळयत आसा, ताका आमी आराधन करया. मौन पोणी ताची स्तुती करन.
मुख वांटून आसा कृपेन तूं आमकां नेटून आसा तवीत सांगात तुजो दिवन आसा सर्वेस्पोरान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर हांव ताका कितें फारीक करूं मोरयेच्या जिवितांत देवान केल्ल्या महात कार्या पासून मोरयेन स्तुती केली जाकारी देवाक किर्तना मुखांत वाखाणी केली फाटल्या वर्सांत जेजून आमच्या जिवितांत एक ना एका रितीन आपली बेसावां आमचे वतल्यांत आमी मागले हर एक आमकां देवान फावो केला आमची मागणी आयकल्यांत आमच्या भुरग्यांक कुटुंबाच्या सरू आपायांतले राखला कोरोना पिडेतां सुटका आमकां दिल्या जायते पोटी आमी जेजून केल्ली उपकार आमी विसरून सोडतां आमी जल्मल्ल्या घडयेतां आतां पर्यांत आमचें काळीज काम करनासा जर आमच्या काळजान इल्लेशें रेस्ट काण गेलें तर कितें जावंक पावत आमचो जीव आमी कोणूच वाचूंक शकना देखून आज आमी जेजूक अर्घां दिवंक जाय आमकां हांगासर येवंक फावो केला आनी फाटल्या सगळ्या वर्सान आमकां राखला बरा बऱ्या भलायकेंत आमकां दवरला जो आमचो वांजेल आद्याय 3:14 आमकां सांगता देवान दिल्ले करीत कोणायकी कितेंच मेळना आज जेजून आमच्या जिवितांत जायते फावो केला जायते बेसावां फावो केल्यान ते सकड आमचे तावन न्ही बगार जेजू तावन आमकां फावो जाल्ले तर ह्या वखदा जेजूक आमी अर्घां दिव्या आमच्या काळजाच्या गुंडायेतावन आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा पासून आमी उपकार आटोव्या तुमची जवाब हांव अर्घां दिता जेजू आमकां मनीस जावन रसल्ल्याक आमकां भावार्थान थीर केल्ल्याक आमकां क्रिस्ती कुटुंबान जियोंक फावो केल्ल्याक बरें कुटुंब आमकां फावो केल्ल्याक कुटुंबांत वडिलांक भुरगीं बाळां दिल्ल्याक कुडीच
तुजी बोरी भलायकी तशीच मोतीचे समाधान आमकां दिल्ल्याक हावर गांधितान जेसू कोरोना वायरस आतां आमकां राखल्ल्याक हावर गांधितान जेसू लॉकडाउना वेळार बऱ्या मनाच्या मनशातां सेवा आनी आदार लाभयल्याक हावर गांधितान जेसू आमकां दिसपोरतो ग्रास फावो केल्ल्याक हावर गांधितान जेसू आमच्या जिणेंत सुख संतोष समाधान आमकां लाभयल्याक हावर गांधितान जेसू आमच्या सर कामांत आनी योजनांत यशस्वी आमकां लाभयल्याक हावर गांधितान जेसू आमच्या पैंगिणांत आमकां शाबीत राखल्याक हावर गांधितान जेसू आमच्या मागण्याक कान दिल्ल्याक हावर गांधितान जेसू आमच्या कुटुंबांतले सकट कार्य सुफल केल्ल्याक हावर गांधितान जेसू भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत दिल्ल्याक हावर गांधितान जेसू बरो पावस तशेंच कृशिकांक बरें बेळें आनी गरजेचें उदक आमकां फावो केल्ल्याक हावर गांधितान जेसू आमच्या फिरगजेक बरी गोवली परिशद आमकां फावो केल्ल्याक हावर गांधितान जेसू वाड्यांत गुरुकार आनी प्रतिनिधीतां बरी सेवा आमच्या वाड्यांत आनी फिरगजेंत फावो केल्ल्याक हावर गांधितान जेसू साबार युवाजनांक काजारी बेसांत एकवटून कुटुंबां जिवी जियोंक आमकां फावो केल्ल्याक हावर गांधितान जेसू विविध सांस्कृतीक कार्या मारिफत आमची तालेंतां उर्जीत करूंक आमकां फावो केल्ल्याक आमच्या फिरगतीची सर्व योजना बऱ्यान पोंताक पावयल्याक हावर गांधितान जेसू उदार मनाची दानी आमकां फावो केल्ल्याक हावर गांधितान जेसू आमच्या बाप साहेबाक आनी गोवली बापांक राखून सांबाळ वेल्ल्या पासून हावर गांधितान जेसू आमकां बरो विकार आनी याजक आमकां फावो केल्ल्या पासून हावर गांधितान जेसू आमकां बरी धार्मीक भाव भयणी फावो केल्ल्या पासून हावर गांधितान जेसू दोतोन शिकोवंक बरी शिक्षक आमकां फावो केल्ल्या पासून हावर गांधितान जेसू गोवलीक आयोगाक बरे संचालक आमकां फावो केल्ल्या पासून हावर गांधितान जेसू कोवीड सेफ्टी कमिटी आमकां फावो केल्ल्या पासून हावर गांधितान जेसू फिरगतीचे सर्व संघ संस्थे जिवाल दवरल्या पासून हावर गांधितान जेसू आमच्या स्मोना भितर जेजून आमचे केल्ल्या सर उपकारांक आमी घडी भर अर्कां दिव्या जेजूचो उपकार भावडूंक आमचे लागीं उतरां नात उतरां भावचीं नात तर दिनवासनाच्या भोगणांनी आतां जेजूक आमी अर्घां दिवन गावया गीत अर्घां दितां तुका सोमिया Yeah.
एडमंड हिलरी या व्यक्तीचे नाव जायत्यांनी तुम्ही ऐकला. माउंट एवरेस्ट सोडलो पहिलो व्यक्ती हो जाऊन असा. आणि एडमंड हिलरी एक दीस तो माउंट एवरेस्ट पर्वत सोडत असताना पाय निसरून सकला पडता आणि आस्पत्रेंत ॲडमिट जाता. त्या वेळार ताका पळोवंक आयलो तसो एक इश्ट म्हणटा, तुवें माउंट एवरेस्ट सोडचे प्रयत्न सोडी जाय. त्या वेळार एडमंड हिलरीन म्हणली उतरां चरित्रेंत आज बरोवन गेल्यांत ती जावन आसात. एज अ माउंटेन यू कॅनॉट ग्रो बट एज अ ह्युमन आय कॅन. तूं एक पर्वत तूं वाडा नाय, पूण हांव मनीस हांव वाडटा. आनी एक दीस एडमंड हिलरी त्या माउंट एवरेस्टच्या तुतयेक वचून पांय तेंकता. मुखार भाव भयणीनो 2020 आनी एक हाचें वर्स आनी थोड्यास कडेन आमी सोंपयतां. नवें वर्स आमकां फाल्यां तावन आराम जाता. नवें वर्स कितें बरेंपण हाडटा, कितें नवें हाडटा, कितेंच हाडिना. सत्कर संगती आसल्या बरीच आसतात, खंयच्योय नव्यो जायनात वा चेंज जायनात. केवल आमी बदलोवचे एक कॅलेंडर मात्र उरल्यो. सत्कर संगती हर्षांच्या बरीच आसतात आनी आमकां पळोवंक मेळटात. पूण बदलावान खंयसर जावंक जाय, चेंज खंयसर जावंक जाय, चेंज जावंक जाय बदलावान जावंक जाय आमचे थंय. उरल्यो संगती बदलावान जायनात. देखून आज ह्या पवित्र आराधना वेळार आमच्या जिवितांत नवें वर्स आज बलिश्ट जायचे तर, नवें संवाडीचे तर आमी आमची जिणी बदलूंक जाय. कित्याक आमी दिसपोरतें वाडटां, देखून आमची जिणी आज बदलून तेन्ना नवें वर्स आमच्या जिवितांत सदांच नवें जावन आमकां उरूंक साध्य जाता. एक घडीभर आमची देश त्या येवकारिस्तांतल्या जेजूचेर आमी कसोव्या. आनी आमची सिजेनी आमी एक घडीभर बरोवन पळोव्या. सगळे वर्स आमच्या हातांत जेजून दिल्ले 365 दीस. कितले दीस हांवें ते बऱ्या रितीन हांवें ते दीस सारल्यात. सकट दिसाई हांव भगेवंत जावन पवित्र जावन जियेलांगी वा वाडलांगी. सकट दिसी म्हज्या जिवितांत शांत समाधान संतोश हांवें हाडूंक प्रयत्न केलांगी. ह्या सकट दिसांनी म्हजी जिणी हांवें देवाक मानता तसली जावं जियेलांगी. म्हज्यो सवयो देवाक आनी पेल्याक मंत दसल्यो जाल्ल्यो गी. म्हजे उलोवणें हेरा विशयंत गी वा म्हजे विशयंत आसलें. म्हजे लागीं आसलें हांवें पेल्या संगी संतोशान वांटून घेतलां गी. म्हज्या आत्मीक जिणेंत हांव बळवंत जावंक हांवें प्रयत्न केलां गी. आज हे नवें वर्स आमी आराम करता आसतना जर कसलो सवयो म्हाका आयच्या दिसांतावन सोडूंक जाय, पयस करूंक जाय आनी नवें म्हज्या जिवितांत आज उबजोवंक जाय, ते जेजू मुखार आमी दवरया. आमकां कितें फुडें जावंक जाय, कसलें जिवीत म्हाका जियोंक जाय, ते जेजू मुखार आमी सांगया. पयलें आसलें बरी सगी वा एक बदलावानाचो व्यक्ती हांव जावं खुशी व्हरतां गी.
पाकी जाऊन आसल्या जागेवाचेर जेजून आपली दिश्ट घाली आनी तो बदल्लो आनी तो म्हणालो सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बल्यांक दिता बाचावी ताका लाभली सुंकागार मातेवाचेर जेजून आपली दिश्ट घाली आनी ताणें सकट सांडलें आनी जेजूचो पाटलाव केलो परिवर्तन तो जालो ग्रेस्त तरणाट्याचेर जेजून आपली दिश्ट घाली मोगान दिश्ट घाली पूण ताचे थंय बदलावान दिसून येवंक ना आज तस्स येवकारिस्तांतलो जेजू आमचेर दिश्ट घालता आज आमकांय पळोवन आसा आमी जेजूच्या दिश्टीक आमची दिश्ट मेळोवया आनी जर म्हाका एक बरो व्यक्ती जावंक जाय गी म्हूण आज आमी डिसायड करया जेजू हर एक दीस आमकां पळयता ताची दिश्ट आमच्या हर एका दिसाचेर आसा तो आमचो मोग करता देखून आज आमी ताच्या मोगांत रावूंक जाय ताच्या मोगांत एकवटूंक जियोंक जाय ह्याच भोगनांनी आमची दिश्ट येवकारिस्तांतल्या जेजूचेर कोसून आतां आमी गाव्या गीत तुजी दिश्ट सोम्या मुजेर आसूं जिणेच्या पैनात जायते पोटी काळोख वेता कश्ट अनवर आमचेर येता जेजू जावन आसा आमचो सुर्यो आमचो उजवाड तसो जेजू आमचो काळोख पयस करता आमी जेजू लागी व्या जेजू आमकां ताच्या गोपांत पटलून धरता आमी जेजूक विसरल्यारी तो आमकां विसरचो ना आमच्या पातका मुखांत जेजूक आमी दुखयल्यारी जेजू आमकां दुखयना तो आमचो मोग करता ह्या सुत्रांनी गाव्या पयले चरण जी चकल क्या अंधकारा
रस मुझे रसू तुझे में जीऊ जानू सो हृदय से कसुस को मुझो कसु करो सुनियो तुझो जेजू म्हणटा हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत आमी हर एकल्यांनी जेजू दाखोवच्या त्या वाटेंत आमी सुमकोंक जाय जेजू मुखांत्र आमची जिणी आमी बरवो शांत अखंड बरवो शांत आमी जियोंक जाय आमचो आत्मो सलवताना आमच्या जिविताक निराशा भोगताना जेजूस आमकां दाखयता जिविताची दिशा तर गाव्या आमी दुसरे चरण कीर्तन 51 काकुल तुझी कर देवा तुझे वोट दयाळेन अपराध मुझे पुसून काड नितळ माका कर दाविद्रायचे मन आणि काळीज देवा ते परिवर्तन जाऊन गायले हे कीर्तन जाऊन असा लोकाच्या वांजेलांत सुंकागार देवा मुखार आपले हृदय बोडून देवा म्हजी काकूल कर म्हणालो मुखार भाव भयणीनो आज आमी हर एकल्या हांगासर पावले हांव तर ते देवाचे एका काकुलती वरवी कीर्तन 130:3 आमी वाचतांव आमचे गुण्यांव तूं मनांत दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वांचून उरात जर देवान आमची सर पातकां मनांत धरलीं तर आमी कोणूच वांचून उरतें नांव
तर आज आम्ही हर एक हंगासर आसा हूँ तर देवाची विशेष का कोलतो आमचे वतल्या आनी आमकां पादकां तो नितळ केला आमची पादकां बोक्षिल्यांत। फाटल्या वर्सा देवा विरोध आनी पेल्या विरोध आमी जायती पादकां आदरलेली आसात। त्या खातीर आज आमी जेजू लागी बोक्सांनी मागया। देवाचे उपदेसां प्रकार आमी जेल्यांगी सुकल्या जायते पावटी पादकाचे संदर्भ सुख येत आसले आमी सुकयल्यात गी। आज आमी हर एकल्यांनी मागूंक जाय एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा। नवोत्मो आज म्हजे भितर घाल। जेजू आयलो पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय। आज आमी हांगासर आसली हर एकली आमी पातकी म्हूण वळखून घेवया। पाताक वळखून जिणी बदलतल्यान थंय सर्गीन चड संतोश जातलो म्हणटा जेजू। आज जेजू आमकां हर एकल्यांक एक नवें काळीज रोसून दिता। नवो आत्मो आमचे भितर तो घालता। आमचे काळीज जेजू मुखार आमी उक्तें दवरया आनी जेजू थावन ती काकूल तो आमी जोडया आनी आमी गीत गावया। JB
ससून आत्मा का परत आई कोम दी सोड़वो ने सो संतोष तीर सांबार नवे वर्स जेजूजा हाथांत आमी समर्पिया आमचो संपूर्ण विश्वास जेजूचेर आमी दवरया परत आमकां 365 दीस आसात ते सगळे दीस आमच्या जिणेक आमच्या कुटुंबाक आमच्या गांवांक एक बेसावांचे दीस जावंक बेसावांचे वर्स जावंक जाय देखून आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूक आमचें समर्पण करया आमचे हात आमी उक्ते दवरया जेजू मुखार आमचें समर्पण करया आमी समर्पण करया आमचे कुटुंब कुटुंबांत आसचे सर सांदे आमचे आवय बापय भुरगीं सर प्रायवंतांक आमच्या कुटुंबांनी सदांत शांत समाधान रास करून दे म्हणून आमी मागया कुटुंबांत वावर करच्या पासून आमी मागया परगांवांत आमच्या कुटुंबाचे सांदे वावर करनासात तांकांय आमी जेजू मुखार समर्पण करया काम नासतना आसच्या आमच्या बाबा भयणीक बरें काम फाव जावच्या पासून आमी मागया देवा दिन जाल्ल्या सांद्यांच्या आत्म्याक सासणोचो विशय आमी मागया जायतीं जाणां हे वर्स आरंभ करतासतना आसलीं पूण आयच्या दिसा ती आमच्या मोदेगात नात जेजू तांकां सासणीक विशय लाबोवन दी म्हूण आमी मागया आस्पत्र्यांनी आनी तशेंच आमच्या मोदे विविध पिडेंनी आसच्या आमच्या भावां भयणी पासून आमची पिडा जेजू मुखार आमी दवरया कोरोना तसले मारेकार पिडे तो आमकां राख म्हूण सांबाळ म्हूण आमी मागया ह्या वर्सा लग्नाचो साक्रमेंत घेतल्या थारून जोड्यां पासून मागया म्हज्या कुटुंबाचें जिवीत सदां सुफोल जावच्याक आमच्या सर भुरग्यांक आमी जेजू मुखार समर्पण करया
जेजू तंका राकोंदी सांभाळोंदी जान वायन बोरोंदी मुनामी मागिया याजक आणि धार्मिका पासून आम्ही मागया आमच्या विगारा पासून आम्ही मागया सहायक विगार बापा अश्विन हांव आणि तशेंच बाप वॉल्टर तांचे पासून आम्ही मागया आमच्या फेरगेचेंत आसच्या सात गोव्यांताच्या धर्म भयणी पासून आम्ही मागया जेजू सांगता जो कोण मागता तो घेता आम्ही जायते पोटी मागता पूण आमकां मेळना कित्याक आमचो भावार्थ गूंड आसना जेजू न्हू पेद्रोक म्हणली उतरां तुजी जाळां गूंड उदकाक देवय म्हणजे गूंड भावार्थाक आज आम्ही हरेकल्यांनी हरेक दीस मागता पूण आमचे ते गूंड भावार्थ आज आसा गी आज आम्ही हरेकल्यांनी त्याच भावार्थांत विश्वासान आम्ही मागया आनी आमकां आज मेळटा भोव पवित्र येवकारिस्तांत हजर आसच्या मोगाळा जेजू तुका आमी आमचें समर्पण केलें तुका आमी हरसिलें तुका आमी आराधन केलें
तू आमचो मोग करता है, आम्ही तुझो मोग करता हूं। आम्ही सदांच तुझ्या मोगांत रावोंक आशेता हूं। फाटल्या सगळ्या वर्सांनी तुवें आमचेर वतुल्या सर्वेसांवां पासून तुका आमी अर्गां दिता हूं। फुडलें वर्स आमी मेट तेंकता आसतना आमचो हात धन तूं चलय। विघ्नाक अवघडाक पातकाक आमी पडनाशें, सदांच आमी तुज्या वाटेन चलोंक आमच्या वाटेचो उजवाड तूं जा। आमच्या हर एकल्यांच्या कुटुंबाक तूं बेसांव दी। हर एकल्यांची कुटुंबां बागेवंत कुटुंबां बरी आदर्श कुटुंबां जावंक तूं फावो कर। आमकां हर एकल्यांक आमच्या कुडीक मोतीक आत्म्याक बरी भलायकी तूं लाभय, गटाय तूं दी। आमच्या सर वावरांत दिसपोडत्या वावरांत आमकां तूं जैत लाभय। आमी करच्या हर एका कामांत तुजो आदार आमकां दी। सोमया जेजू तुजेर आमी आमचो भरवोसो दवरता, विश्वास दवरता। तुमच आमकां राग आनी सांबाळ। जेजू आज आमकां हांगा आसल्या हर एकल्यांक आपलें बेसांव दिता। आज आमी हर एकली एक बेसांवाची व्यक्ती जावंक जाय। जेजून जायत्यांक आशिर्वाद दिलो, भुरग्यांक आशिर्वाद दिलो, पिडेस्तांक बरें केलें। आज तसो जेजू आमकांय आपडटा, आमकांय आशिर्वाद दिता। तर आसतां आमी एक आशिर्वाद जावया आनी फुडलें वर्स एक बेसांवांचें जावन सदांच देवाक तशें पेल्याक मानता तसली जिणी जिवोवच्याक, ती कुरपा मागून जेजूचो आशिर्वाद घेवच्याक आमकां सामी तयार करून गीत गाव्या। सर्व आमी उबी रावया। सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय। तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको। तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर। जो जियेता आनी रास करताय सासनाच्या सासना।